म्हज्या अपुरबायेच्या भयणी भावानो, बारवोसो आमकां फटयना ह्या गवळीक विशयाचेर आमी आमचो नियाळ फुडें व्हरतना आज खेरीत भाशेन आमच्या कुटुंबीक जिविताचेर लक्ष घालून आमी फुडें वेता. कुटुंब आनीक बोरव्याशा मदें तुटूंक जायना तसलें नातें आसा हें म्हजे बरोबर मानून घेतलें म्हूण हांव सतमानतां. सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत 2015 ह्या वर्सा आंतरराष्ट्रीय कुटुंबाचो मेळावो फिलाडेल्फिया अमेरिकेंत जाल्लो तेन्ना पापसाहेब फ्रांसिस्कान थंय हाजीर जाल्ल्या कांय जाणांचो अनुभव आयकल्या उपरांत कुटुंबा विशीं अशें म्हणलें. कुटुंब जावन आसा बोरव्याशाचो कारखानो. फॅमिली इज द फॅक्टरी ऑफ होप. ताणें परगुटलेल्या स्वतांत आमच्यांनी समजून घेवंक येता की दर एक कुटुंब जावन आसा सुवात जंय बोरव्याशाचें बीं किल्लोन येता. जेन्ना एका घोराब्यांत मोगाचें, सहकाराचें आनी एकामेकाक उत्तेजन दिवपाचें वातावरण दिश्टी पडटा, थंय बोरवोसो वाडटा आनीक फुलता. जाल्यार आमकां कुटुंब कितें काय? उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां स्पश्ट जाता की देवान मनशाक आपल्या सैमाचो आनी आकाराचो रचलो. दादलो आनीक बायल तांकां रचली. तांणी सांगातान जिवंक आनीक सृश्टी भरूंक तांचेर आशिर्वाद घातलो आनी म्हळें, चडात आनीक वाडात. आमच्यांनी म्हणूंक येता की हांगा तावन कुटुंबाची सुरवात जाली. स्तोत्र 133 ही पयली ओळ कुटुंबीक जिविताची सुरोपाय, कुशालकाय आनी एकचाराची व्हडवीक आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. मातेवाच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता कशे भाशेन जेन्ना फारिझेव आनीक धर्मशास्त्री जेजू कडेन लग्नाच्या करारा विशीं विचार उठयतात तेन्ना जेजू तांकां सरळ उतरांनी देवान मनशाक अरोंबाक रचलेलो तेन्ना कित्या खातीर रचलेलो हाचो उगडास करता आनी म्हणटा की जें देवान जोडलां त्या मनशान मोडूं नये. ह्या उतरांनी जेजू लग्न संस्काराचें वर्तेपण आनी ओत्मिकताय उखलून दवरता. फुडें बागेवन पावलू एफेजाचे आनी कोलोसाचे पवित्र सभेक पती पत्नीच्या एकवटाचेर लक्ष घालून लग्न संस्कारा विशीं आसलेली पवित्र सभेची शिकवण खोलायेन शिकयता. जाल्यार कुटुंबा विशीं आमच्या पापसाहेबाची दिशा कितें काय? उत्सवीक वर्सां निमितान पापसाहेब फ्रांसीस हाणें बोरवोसो आमकां फटयना ह्या विशयाचेर एक दाखलो भायर काडलो आनी तातूंत ताणें आडकोळ्यो अणभवतल्या आमच्या भावां भयणांक आमी खऱ्यो बोरव्याशाच्यो खुणा जावंक उलो केला. कांय जाणांचो उगडास करून ताणें म्हटलें की तरणाट्यांक, जाणट्यांक, शेपाय शमांक, आमच्या घरांत पिडेंत आसलेल्यांक, जिविताक उक्ती रावतल्यांक आनीक जबाबदारेन आवय बापूयपण चलयतल्या सोवें आमी हुस्को दाखोवंक जाय. होच हुस्को ताणें आमोरीस लेतिसिया ह्या धाकल्यांत उक्तो केल्लो आमकां दिश्टी पडटा जेन्ना पापसाहेबान म्हटलें की कुटुंबाचो संतोश जावन आसा पवित्र सभेचो संतोश. हेंच मनांत दवरून आतां आमी आमच्या कुटुंबीक आव्हानांचेर इल्लें लक्ष घालुया आनी कशे भाशेन बोरवोसो आमच्या कुटुंबाचें खाशेलेपण जावन येता तें पळोवया. संवसारी आस ही आधुनीक काळांत आमच्या घोराबे रेसींत सांपडल्यात. हें धांवपाचें इतलें वाडलां आनीक ताकतीचें जालां की आमचो गवळी बाप हाचे विशीं आपलो हुस्को आमच्या नियाळाक दवरून म्हणटा, आमच्या कुटुंबांनी सांगातान दिसाक एक जेवण पासून जेवंक कुटुंबाच्या वांगड्यांक वेळ ना. हें सोत चड आनी चड आमच्या घरांनी घडटा आसतलें आनी अशें घडोवंकूय एका कुटुंबांत वेगवेगळीं कारणां आसतलींच. तरी हांव म्हज्या काळजांत आशिल्लो बोरवोसो जिवो करून म्हणटलो आसलो की थोड्या कुटुंबांनी तरी आमचे आवय बापूय आपल्या भुरग्यां सांगाताक घेवन दिसपट्टी तेर्स करतात आनी उपरांत बरोबर जेवणांत वांटो घेतात. म्हाका म्हज्या भुरग्यापणा वेलो उगडास येता जेन्ना तेर्स रोजार जाले उपरांत आमची आवय आमकां जेवण तयार करताली. आमी चोगां भाव भयण आसलीं. आमकां सखलाक जमनीर धाकटुल्या स्टुलाचेर बसयताली आनी जेवण वाडटाली.
जेवताना वेगळेच तरेची कुशालकाय भोगताली. आमी सगळीं जेवण खाय मेरेन आपूण फाटीं रावतालीं, कित्याक जेवण सगळें काबार करूंक जाय आसलें. डॅडी पडद्या सावन काम करतालो. आज पळयल्यार आमच्या कुटुंबान कांय जाणां टीव्हीचेर येतलीं सिरियल्सां पळोवन जेवतात, जाल्यार दुसरे कडेन आपल्याक जाय त्या वेळार आनी जाय ते सुवातेर जेवतात. कोण म्हाका सांगो, सासूमाय आनी सासूपाय मेजार जेवतात जाल्यार सून बशी घेवन आपल्या कुडांत वचून जेवताली खंय. तिचो घरकार बोटीचेर आसलो. अशें घडटा जाल्यार आमी आमचें कुटुंबीक जिवीत न्हू सुरूंक हें कुरपेचें उत्सवीक वरोस उलो करता म्हूण ओळखून घेवया. सगळीं कुटुंबाची वांगडी मोगान एका मेजार बसून सांगातान वेळ सारून बोरव्याशाची हातयारां जावंक वावरुया. पोलक्या देव, फुडें बरोवन आमचो गवळी बाब आमकां सांगता की देवाचो जागो दुसऱ्या वस्तूंनी घेतलोल्यान आयज वडिलां कडच्यान भावार्थाचें देणें भुरग्यांक पूर्णपणी मेळना. पाप साहेब आधुनीक कुटुंबीक जिविताचेर नदर मारून आमोरीस लेथेसिया ह्या दाखल्यांत अशें म्हणटा, आमची आवय बापूय कामाक तावन घरा पावतात म्हणसर तीं कांसार जातात. तीं कुडीन ओतम्यान आनी भावनांनी तोखतात. आदीं दादलोच काम करी, पूण आतां तशें उरूंक ना. तरेतरेच्या कारणांक लागून आज बायलूय कामाक वेता. तेन्ना एक आवय आनी घरकान्न कशी तिच्या भुजांचेर आसलेली जबाबदारी पाळूंक कठीण जाता. असल्या वेळार भावार्थाचे शिकवणेचेर विसर पडटा. म्हज्या कुटुंबांत म्हजो डॅडी काम करतालो जाल्यार म्हजी मामी घराचो आनी आमचो सांबाळ करताली. हाकाच लागून आमी भुरगीं आसतना आमची ओत्मीक वाड बरे भाशेन जावंक पावली. हें हांव सांगतां तें एकदम लोजेचें जायत. काजाराची तयारी करतल्यो अकोल न्हवरो मॅरेज फॉर्मेशन कोर्सांत वांटो घेतात तेन्ना हांव तांचे लागीं दोतोन विचारतां. खूब दूख भोगता सांगूंक, जायतीं जाणां दोतोन विसरल्यांत. 10 मानामेन, 7 संस्कार, तेरसाचे गूट हाचे वयर विचारता तेन्ना तीं ओगींच उरतात. असल्या वेळार भरवंसो खाला पडटा आनी फुडाराक आमचे क्रिस्ती घोराबे खंय पावतले काय म्हूण विचार येता. जोखमी काळीस, आपल्या काळजांत दूख दवरून आमचो घुवळी बाब अशें उदगाल्लो. बेबदीकाय, जुगार खेळप, तरेकवार व्यसनांक बळी पडप असल्या परिस्थितींनी कुटुंबीक जिविताचें पवित्रपण भश्टायिल्लें दिसता. कितल्या आमच्या कुटुंबांनी बेबदीकाय वचता. न्हयच दादले, पूण आतां तरणाटे भुरगे आनी चेडवांय सोरो पिवंक शिकल्यांत. सोऱ्याचीं दुकानां वाडत आसात, तशेंच जुगार खेळपाचे जागेय शिंपडत आसात. अदीक करून दर्याच्या देगेवेल्या गांवांनी ड्रग्स विकप आनी जुगार खेळप सोंपें जालां शें दिसता. ड्रग्स आनी कायदे आड सोरो विकतले दिसा दिसपोटी गोंयांत थांपडत आसात. दुसरे सुवातेर आमच्या कुटुंबांनी घोव बायलां मदें संबंद सारको ना. एक एकलो आपलेंच चिंता आनी आपल्याच खातीर जियेता. घोव बायलां मदें उलोवप सारकें ना. फकत गुन्यांव घालप, ओकमान करप, दुसऱ्याक सोकला उडोवप, किजेलां मांडप, गजाली करप आनी नाटकायेन जियेवप असलें आमच्या कुटुंबांनी चालूच आसा. असले परिस्थितीन जियेतले कडेन भरवंसो चिड्डून उरता. आमच्या घोराबे मोगाचें तिखाण आनी कुशालकायेचें भांडार हें आमच्या कुटुंबीक जिविताचें व्हरतेपण जावन आसा. आमच्या घोराबे पवित्रपणाचें स्थान असलें मन परत रचून हाडून आमची कुटुंबां परत जिवाळ जावंक जाय. तर आमचें कुटुंब जिवाळ आनी बोरव्याशान भरलेलें करूंक कितें म्हत्वाचें काय? गवळीक कुटुंबीक येवजण. आमच्या आर्च दिवसेंत आमच्या गवळी बापाक, आधारी बिस्म साहेबाक आनी गवळ्यांक सांगाताक घेवन कुटुंब सेवा केंद्र आमच्या कुटुंबांनी भरवंसो नव्यान जिवाळ करूंक कांय उपाय व सुचना आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. ह्या सुचनांचेर लक्ष घालुया. पयलें, उत्सवीक कुटुंब मेळावो. दर गवळीक वर्सांत कुटुंबाच्या मुणयारपणाक भेटयलोलो आयतार आमी पाळटा. ह्या वर्साक खेरीत भाशेन उत्सवीक दोबाजो दिवचे पासत कुटुंबीक मुणयारपणाक भेटयलोल्या आयताराक, जो जावन आसा 21 ऑगस्टाचेर, आमी कुटुंबीक उत्सव समारंभ केल्या. हो समारंभ आग्नेल आश्रम वेर्ना ह्या जाग्यार जातलो.
आमचो गवळी बाब भोवमानेस फिलिप नेरी कार्दियाल फेर्रांव मुखी याजमान कसो पवित्र मिसाची भेट भेटयतलो, देवाचें उतर पुरगडटलो. मिशनरी फॅमिली ऑफ क्रायस्ट आनी क्रिस्टन फॅमिली मुवमेंट ह्या जोम्यांतल्या भावां भयणांक सांगाता घेवन ही समोरुमणी भक्तीपणान आनी कुशालकायेन समोरुंबूंक आमी वावरुया. जाता ते भाशेन हे समोरुमणेंत वांटो घेवंक आमी फुडें सरूया. आमच्या गवळ्यांनी आपले पोरजेक सांगाताक घेवन दर एके फिरगोजेंत हो दीस अर्थाबरीत करूंक उपाय घेवंक म्हजी खालती विनंती. दुसरें, लग्नीक जिवीत जिवाळ करूंक उपाय. आमच्या जिविताच्या अनुभवांत आमी पळयलां की लग्न जातूच कांय पावटी रोखडेंच लग्नीक जिवीत तुफानाक सांपडटा. हालींच्या वर्सांनी लग्न जावच्या आदीं जी मोगाची गरमी व्हंकल न्हवऱ्या मदें आसलोली ती काजार जातूच रोखडीच निवूंक लागता. सांगातान जिवंक लागतात म्हणटूच एकामेकाच्यो चुकी दिश्टी पडूंक लागतात. आदीं दिश्टी पडनासल्यो न्हय, पडटाल्यो, पण तेन्ना मोग कुड्डो आसलो. घोव बायले मदें मोगाचें अंतर वाडूंक लागता. आदीं मोगान उलयतालीं, पूण आतां उलोवपाची पद्दत वेगळी जावंक लागता. राग रोखडोच येता आनी तिडोक वाडटा. सासूमाय आनी सुने मदें किजेलां सुरू जातात. असल्या जायत्या कारणांक लागून लग्नीक आनी कुटुंबीक जिवीत निराशीपणान भरता. असलें चडत आसा देखून आमची पवित्र सभा आपल्या काळजांत हुस्को बाळगून असल्या वातावरणांत सांपडलेल्यांक भरव्याशाचो सांगात दिवंक आनी लग्नीक जिवीत परत आनंदाच्या दर्ज्यार हाडूंक उपाय घेवंक सोदता. एक बरो उपाय म्हणजे 1 ते 5 वा 10 वर्सां काजार जालोल्यांक एकठांय करप आनी तांच्या सांगाता बसून तांच्या लग्नीक जिविताचे अनुभव आयकून घेवप आनी तांच्या जिवितांत उपरासलेल्या प्रश्नांक घडटा ते भाशेन सुटावे करूंक सुचना दिवप. हे तरेन एकठांय येतात तेन्ना ती आपूण एकटी नात, पूण जायत्या कुटुंबांनी उसलीं वादोड मळां आयिल्लीं आसात आनी आमी सगल्यांनी सांगाता भरवोसो जिवो करून ह्या वादोळ तुफानाक फुडो करूंक जाता म्हूण काळजीदारपण आनी एकामेकाचो सहकार आदाराचो जाता. हे दिशेन आमच्या वाराडांत ह्या उत्सवीक वर्सांत आमच्या गवळ्यांनी तोकूस घेवन आपल्या फिरगोजेंत हालींच लग्न जालोल्यांक आनी 5 ते 10 वर्सां पासून लग्नीक जिवीत जियेतोल्यांक एकठांय करून एक शिबीर घडून हाडूंक म्हजो खालती उलो. तिसरो, गवळीक कुटुंब सेवा खोंड. 20 वर्सां फाटीं जेन्ना आमचे आर्च डिओसिसींत डायसेसन सिनड जाल्लो तेन्ना दर एके फिरगोजेंत कुटुंब सेवा खोंड घडून हाडचो म्हूण सुचना दिल्ली. हे मनांत दवरून कुटुंब सेवा केंद्राचे संचालक जाल्ले तितल्यांनी हे दिशेन खूब प्रयत्न केले. आतां ही जबाबदारी म्हज्या भुजांचेर आसा म्हणटूच हे खोंड आमच्या फिरगोजांनी आसचें हो हांवेंच काळजांत सांबाळून हांवेंय पावलां मारल्यांत. आतां मेरेन 24 असले खोंड आमच्या फिरगोजांनी घडून हाडलेले आसात. थोडे हुशारकायेन जिवे आसात जाल्यार थोडे शेणमोळ्या जाल्यात. गवळी कुटुंब सेवा खोंड म्हणल्यार दर एके फिरगोजेंत कांय जोडयांचो वा कुटुंबीक वांगड्यांचो खोंड जांचें कार्य जावन आसा आपलोच कुटुंब पयले सुवातेर देवाक मानता तसलो करूंक आनी आपले फिरगोजेंत वा समुदायांत आसलेल्या कुटुंबां सवें हुस्को दाखोवन घडटा ते भाशेन पवित्र नाजाऱ्याच्या कुटुंबा सारके आमचे घोराबे जावंक एकामेकाक आदार करप. असले खोंड आमच्या फिरगोजांनी आसप जाल्यार आमच्या कुटुंबांनी मागण्याचें जिवीत वाडूंक शकता. अदीक भुक्तीपणान मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक आमकां जागृताय मेळटा. हालींच काजार जालोल्यांनी जिविताक उक्ती रावून भुरग्यांक जल्मा हाडूंक उर्बा दिवंक येता. घोव बायले मदें एकामेकाक समजूंक चुकतात तेन्ना तांचे मदें समजिकायेचे बांदपास घडून हाडूंक आदार करूंक येता. भायली राटिनी आनी कामांत बुडलोलीं आसतात तेन्ना एकामेकाक वेळ दिवंक आगोड जाता. तेन्ना सांगाताक थोडो वेळ सारूंक कुटुंबाच्या वांगड्यांक सुचना दिवं येता. कुटुंबीक समोरुमण्यो कुशालकायेन समोरुमूंक सहकार दिवं येता आनी एकामेकाची टिका करचे सुवातेर वो घराणी घालचे सुवातेर बरें आसा तें विचून काडून आपुरबाय दाखोवंक आनी उत्तेजन दिवंक आदार करूं येता. असले सोबार उपायां उद्देशी आमचे घोराबे बरव्याशान जियेतले घोराबे जावंक पावतले. होच बरवसो म्हज्या काळजांत सांबाळून आमच्या फिरगोजांनी असल्या गवळीक कुटुंब सेवा खोंड घडून हाडूंक तुमी आमकां सहकार दितली म्हूण म्हाका बरवसो आसा. शेवटाक हांव भावार्थांत सोत मानतां की बरवसो खरेंच आमकां फटयना.
कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. हो आमचो बोरमोसो अदीक मजबूत जावंक गवळी बापान आमच्या दोळे मुखार 2 अखंड बोरव्याशाचे मनशां दवरल्यान सायबीण माय आनी बागेवन जुजेवाज. आंकवार मारिया जावन आसा आमकां बोरव्याशाची आवय. तिचो बोरमोसो देवाचेर बांदलेलो आसलो देखून सगल्या आपल्या जिवितांत तिणें बोरमोसो जिवो दवरलो आनी दुसऱ्यांच्याय जिवितांत बोरमोसो उत्पन्न केलो. काना नगरांत सोरो सोंपलो तेन्ना तिका आपल्या पुता जेजूचेर बोरवोसो आसलो देखून तिणें त्या चाकरांक सांगलें तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. तिका देवाचे पदवेचेर बोरवोसो आसलो देखून ती आपल्या पुता जेजूच्या कोश्टांत वांटो घेता. ती आपल्या पुता बरोबर कालवार दोंगर चडटा आनी कुर्सा मोळी ताच्या मरणाच्या वेळार उबी रावता. केन्नाच तिणें देवाचेर शीण केलो ना. बागेवन जुजेवाज आमचो पात्रोन बोरव्याशान भरलेलो मनीस. असल्या बोरव्याशान तो आपल्या यादनिकी मुण्यापण फुडें व्हरता आनी मंगळुरांत आनी अदीक करून श्रीलंकेंत पोरचेची सेवा करता. ही सेवा दिवंक ताका सोंपें जावंक ना. जायत्या आडकुळींक ताका फुडो करचो पडलो, पिडा सोसूंक पडलें, पूण काळजीदारपणान बोरव्याशान तो जियेलो. दोगांय आंकवार मारियान बागेवन जुजे पवित्र कुटुंबांत वाडलीं, ज्या कुटुंबांत देवाचेर आनी पेल्याच्या मोगाचेर बोरवोसो दवरूंक ती शिकलीं आनी कुटुंबांत फावत जाल्लो बोरवोसो घेवन दुसऱ्यांच्या जिवितांत तांणी बोरवोसो रिगयलो आनी वाडयलो. तांकां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमच्या कुटुंबांत आडकुळ्या मदें आमचो बोरवोसो जिवाळ करून आमचे घोराबे परतून पवित्र कुटुंबाच्या शेगुणांनी भरलोले आनी पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान जियेतले घोराबे करूंक वावरुया. देव जावन आसा बोरव्याशाची बुन्याद आंकवार मारयेच्या आनी बागेवन जुजेच्या मागण्या उद्देशी आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपल्या काळजांनी नीज बोरवोसो सांबाळून एकामेकाक आनी दुसऱ्यांक बोरवोसाच्यो कुणां जावंक आपल्या आशिर्वादान कुरपेन बोर म्हूण हांव मागतां.